आज हम लोग पूरा सिख कम्युनिटी, पंजाबी कम्युनिटी सब लोग मिलके सीएम साहब का thank you करने आए हैं कि जो पंजाब के लिए फ्लड रिलीफ फंड में उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया है। हमारे साथ इस मुश्किल घड़ी में खड़े हैं, पंजाब के साथ खड़े हैं। और भी जब भी हम लोग को ज़रूरत रहती है, सीएम साहब, राजीव सालकर साहब, सब लोग हमारा पूरा साथ देते हैं। अभी 30 तारीख को हमारा यात्रा आ रहा है आसाम से, श्री गुरु तेग बहादुर साहिब जी की शहीदी गुरुपुरब 350 साल, तो उसमें भी उनको इनवाइट करने के लिए हम लोग आए हैं। आज हम यहाँ पे सीएम सर के बंगलों पे आए हैं उनका धन्यवाद करने के लिए, क्योंकि उन्होंने इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया। पंजाब और Chhattisgarh 5 crore rupees relief fund दिया, plus along with that utility material सारी जो सुविधाएं उनको भेजी है, ट्रक भर के भेजा है। उसके लिए we are very thankful for them, for him. And plus this shows the unity in diversity, because we CM sir has said correctly said that अगर विपदा की कोई घड़ी आती है, चाहे हमारा कास्ट, क्रीड, कल्चर अलग हो, बट फिर भी हम इस मुश्किल घड़ी में हमेशा साथ खड़े, भारतीय, पक्के भारतीयों की तरह और एक दूसरे के साथ भाई बहनों की तरह खड़े। आज गोंयभरांतले सगळे सीख कम्युनिटीतले लोक हांगा आयिल्ले आनी सीएम सराक आपले एक thank you म्हणपाक ते आयिल्ले। आमकां खबर आसा की पंजाबान आनी छत्तीसगडान पुराचें वातावरण आसा, खुबशी डॅमेज थंय जाल्ली आसा, खूब लोकांक लोक थंय एक्सपायर जाल्ले आसा आनी अशें आसतना खूब तांचेर संकट एक आयिल्लें आसतना आमच्या ऑनरेबल सीएमान गोंय सरकाराच्या हातूंतसून तांकां दोनूय म्हणजे छत्तीसगडाक आनी पंजाबाक 5-5 कोटीचो एक आमच्या सायडींतल्यान एक रिलीफ तांकां दिलो आनी प्लस तांकां एक ट्रक लोड भरून रिलीफ मटेरियल धाडिल्लें आसा। आनी तें पळोवन म्हाका दिसता सगळे गोंयचे सीख भावांक खंय तरी तांच्या भावनेक हें जालें की आमचे जे भाव थंय त्रासान आसा तांकां गोंयान खंय तरी हेल्प केलो आनी तांकां दिसलें की सीएम सराक आमी देव बरें करूं म्हणपाक जाय। ताच्या खातीर ते सगळे आज म्हज्या फाटल्यान कालच्यान लागिल्ले, पयरच्यान लागले ते की आमी वचून तांकां देव बरें करूं म्हणया म्हणून, आनी त्या खातीर आज तांणी आज मेळ्ळे। एक बरें एटमॉस्फियरान आज सगळे तांकां मेळप जालें आनी सीएम सर आमचे सदांच तुमी जाणा हाज्याय पयलीं खंयी पूर आयला, केरला आसूं नाल्यार तामिळनाडू आसूं नाल्यार बाकीच्या कडेन आसूं, आमी सगळ्यांनी मेळून तांकां आमी हेल्प केल्लो आसा आनी हें दाखोवन दिता की भारत केदो व्हडलो, एक भारत आमी श्रेश्ठ भारत म्हणटा आनी खंय आमचो भारतांतलो खंयच्याय दुसऱ्या भागान कोणाक त्रास जालो जाल्यार दुसऱ्या रोखड्याच भावाक त्रास जाता आनी आमी धांवून येता, हाकाच आमी मनीसपण म्हणटा आनी तें मनीसपण दाखोवपाचें काम ऑनरेबल सीएम आमचे गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्लें आसा।